आमी सद्या आसा कुमारजुंव्या तळपवाडो म्हणटा थंय. हांगासर राती 1:30 वरां सुमार जे फाटल्यान आमच्या जनरल स्टोर दिसता त्या जनरल स्टोराक उजो लागलो आनी तो उजो लागलो तेन्ना जे शॉपाचे ओनर आसा ते हांगासरूच त्या शॉपाच्या वयर रावता आनी त्या घराची तांची एंट्री जी आसा ती शॉपाच्या भितरल्यानूच आशिल्ल्या कारणान जेन्ना शॉपाक उजो लागलो तो उजो तांच्या घरांत पावलो आनी आमी पळोवपाक शकता की पुराय हांगासर जो तेंचो टोटल लॉस जाला, तांचें शॉप जावं वयर ती जी रावताली थंय घरान. जेन्ना लोकांक कळ्ळें की अशा तरेन उजो लागला तेन्ना लोकांनी जे शॉपाचे ओनर, घोव, बायल आनी तांचे चली, तीग जाणां ती वयर रावताली, तांकां भायर काडले. फायर ब्रिगेडी हांगासर पावल्यो खंय. चार फायर ब्रिगेडी वापरून हो उजो पालोवपाक आयलो. पूण अशें कळटा की जी बायल आसा तिका मातशें चड लागल्या कारणान ती जीएमसीत एडमीट आसा. बरें, कितें जालें एग्जॅक्ट सर? शॉर्ट सर्कीट जालें. शॉर्ट सर्कीट शॉपान? शॉपान, हय. हां हां शॉर्ट सर्कीट जावन मागीर सगळ्याक उजो पेटलो, हें जालें. कितल्यांक सुमार? देडाक सुमार. रातचे हय, देडाक. हय. आनी ती वयरूच रावताली? ती वयर रावताली, हय. तेंकां तांकां मातसो माल हाती घातले दोनूय हाती आनी ते भावाकूय मातसो फोडिले हातीक. हां हां आनी चेडवाक काय मातसो, चेडो बरें बरें आहा. दोग कोण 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 घोव रावतात? आनी बायल आनी चेडूं. ते येयल्ले चार, हे बॉम्ब लागले. चार फायर हय, ब्रिगेड. चार. कितलो मेरेन मागीर पालोवन जालो कंट्रोलान? ते 3:30-4 जाली. 3:30-4. पळोवपाक शकता की इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किटान हो उजो लागलो म्हणून कळटा आनी ताच्या मागीर तो उजो पुराय घराक लागलो. पूण जे सद्या अशें कळटा की ते सिरियस ना तांकां, पूण उपचार जो आसा तो सद्या चालू आसा. तशेंच कळोन येता की तांच्या घरान दोन सुणीं आशिल्लीं. एक सुणो जो सकयल शॉपा कडेन आसतालो ताका उज्यान मरण आयलें. तशेंच जो दुसरो सुणो तांच्या वयर घरान आसतालो तो धुंवरान सफोकेट जावन ताका मरण आयलां अशें कळटा. दोनूय सुणे हांगासर ह्या उज्या लागून ते मेल्यात म्हणून. स्टुडंटा खातीर कुमारजुंव्याच्यान हांव स्वप्नील तारी.